Milagres Gonsalves, a 59-year-old resident of Agasaim, sent shockwaves through the community after reappearing alive 2 months post his supposed demise. On October 7, 2023, the Panjim police had initiated an investigation into an unnatural death case where a body was discovered. Subsequently, identification processes led authorities to conclude that the deceased was in fact Milagres Gonsalves. The family identified the body, leading to the arrangement of a proper funeral after a post-mortem examination. However, in an unprecedented twist, the supposedly deceased Milagres Gonsalves resurfaced, returning to his home after 2 months, stunning everyone who believed him to be gone. मुझे नाम जेवियर ग्रासियस आऊँ आगासाई एक सरपंच अनिक अमचा मालवारा वार्ड नंबर 10 आंसो एक मेंबर साइडी वर्षा हूँ पांच पार्ट पुना मेंबर आसलो अन या वाड़े चेर मजाच मजाच वोटर मजाच ईस्ट मजाच फ्रेंड बाब मिलागर गोंसाल्वीस एक भुरगो दुयेंत आसलो जायती वर्सां जालो तो दुयेंत आसलो आनीक ताची फॅमील युके गांवांत आपल्या पोटाक लागून भुरगे बायल कामाक करताली आनी तो हांगासर आसलो बरो भाशेन आसतालो पूण दुयेंतूच आसलो सदांच तेन्ना सडनली थोड्या सप्टेंबरा म्हयन्यांत तो घाराकडच्यान ना जालो तेजी फामिलूच थंयसरूच रावता तेजी घरां तेजी तिमायचीं जावं ताजी काजनाचीं घरां आसात तेणी तेका पडयलो तो घरा कडेन येवंक ना दुसऱ्या दिसा तेणी कंप्लेन दिली की तो मिसींग आसा म्हणून पुलिशेक आनी पुलिसेन इन्क्वायरी करूंक लागले सोदपाक लागले आनीक थोड्या दिसांनी तो मेवलो मेवलो आनीक ती बॉडी पडयली आनीक तेजी फॅमिलीनूय पडयली आनीक तो तसोच त्याच भाशेन तो दिसतालो कित्याक हांवूय फिनरलाक आसलो हांवेंनूय पडयला फिनरलाक त्या दिसा तो मोरले सामको तसोच मिलाग्रोच दिसूंक लागलो आनीक कोणेचो नकोत तो मिलाग्र न्हू आनी वय त्या इंटेन्शनान कोण पळोवंक वसोंक ना आनीक तेचो फ्युनरल जालो आनीक आतां 15 दिसांनी फाटी ह्या डिसेंबरांत आमच्या डिसेंबरा म्हयन्यांत तो परतून आयलो जेन्ना एक मिलाग्र कशी मिलाग्र गोंसाल्वीस एक मिलाग्र कशी जाली आनी आमी हॅप्पी जाले मिलाग्र बाबा आसा म्हणून आतां जालां प्रोब्लेम व्हडली कितें कोणाचो फ्युनरल जालो हें क्वेश्चन म्हाका लोकांक जालेलें आसा पूण हितून पुलीस इन्क्वायरी करतले आनीक जें पळय कितें जालां तें एक बरें जालां आनी बरो तो मिलाग्र आयलो आनी ज्या त्या मेलेल्याच मनशानूच म्हाका दिसता ताका देवा कडेन मागोन ताका घरा धाडलो आनीक पुलीस फुडेंय इन्क्वायरी करून ताका जी कोणाची बॉडी आमी शिमे तरेन ताची फ्युनरल जाला ताका जस्टीस पुलीस दितले सो इन्क्वायरी आतां ती चालू आहा आनी इन्क्वायरी पुलिसेची चालू कितले मेरेन फुडें पावले ती इन्क्वायरी अशी इन्क्वायरी आतां पुलीस हे फायंड आवट करतात ते कोण तो मेलोलो तो मनीस खंयचो आनी कोण हे जाला ती पुलिसेक सद्याक इन्क्वायरी चालू आसा ओके आनी आतां हो खंयसर आसा घराकडेन सद्या घरा कडेन ना ताका केअर टेकर हेतून सेंटरांत आमचो डॉनल्ड ताच्या लागीं दवरलेलो आसा आनी तो ताचे सद्याक प्रोमोस आनी केअर घेता आनी घरा कडेन तेंचे कोण आसा जाल्यार आतां तेच्या घरा कडेन म्हाका दिसता तेची बायल आसा आनीक फॅमिली येयलेली आसा सगळ्या पळोवपाक फॅमिली येयलेली आसा म्हणल्यार आसतली खंय ती पयली तेची बायल फ्युनरल जावन परतून आपल्या कामाक लंडनाक गेल्ली कित्याक ताचें कामूय आसा कामूय पळोवपाकूय जाय आनी ती तो आयलो म्हणूनय खबर मेवताच ती इमिजिएटली गोंयां आयली ओके सो आतां पुलिसांनी तुमकां बीन कॉन्टेक्ट बीन केल्लो बीन असो पयलीं म्हाका कॉन्टेक्ट करूं फॅमिली कॉन्टेक्ट केला उपेंद्र नायक फॉर हेरल्ड टीवी